नमस्कार येवकार तुमकां सगळ्यांक लोकसभा वेंचणूक जशी जशी लागीं येता तशें तशें लोकसभेचे वेंचणुकेचें वारें गरम जायत रावता. गोंयच्यान सद्याक 3 पक्ष आसात जेणी लोकसभेक आमी पार्टिसिपेट जातले अशें घोशीत केल्लें आसा. एक म्हणजे बीजेपी, दुसरी काँग्रेस आनी तिसरो पक्ष म्हणजे आरजेपी. जाल्यार आतां आमी सद्याक येयल्ले आसात फोंड्या भागान, म्हटल्यार फोंड्या शहरान आमी आसात. तुमी जाणा आसतले फोंडा जो तालुका आसा तो ह्या तालुक्यांच्यान टोटल 4 मतदारसंघ येतात. तितूंतले 3 मतदारसंघ जे आसात शिरोड्या, फोंडा आनी मडकय हे जे 3 मतदारसंघ आसात ते साऊथ गोवा कॉन्स्टिट्युएन्सीन लोकसभा कॉन्स्टिट्युएन्सीन पडटात. तशेंच जी प्रियोळ कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ती नॉर्थ गोवान पडटा. सो फोंडा तालुका जो आसा तो खूप महत्वाचो आसा लोकसभा वेंचणुकेक लागून. जाल्यार आयज आमी हांगा लोकां मदीं येयल्ले आसात आनी जाणून घेवपाक की लोकांचे विचार ही जी येता ती लोकसभा वेंचणूक आसा त्या वेंचणुकेक लागून लोकांचे विचार कितें आसा ते. जाल्यार ह्या कार्यावळीचें नांव गो नरेटिव्ह खाशेली करून तुमच्या मुखार घेवन येयल्ले आसा मतदार कितें म्हणटा. जाल्यार आमी जाणा जावन घेवया मतदार कितें म्हणटा तो. हो तुमचें नांव कितें? मंगलास अं, मंगलास नायक. आतां लोकसभा वेंचणूक लागीं पावल्या तुमकां कशें कितें वारी दिसता? पळय म्हण कशें जाता ते येवनी मर्जी. आनी तुम्ही जो लोकसभा कॅन्डिडेट जो आसा त्या कॅन्डिडेटा मदीं तुमी कितें गुण आसचे अशें दिसता? कोण बरें हें करता तेका काडटले वोटींग. कोण बरें कार्य करता तेका दितले. तुमी खंय रावतात? आमी मेस्तावडा कुट्टी. कुट्टी. जाल्यार तुमच्या वाठारांत कितें अशें जावपाक जाय अशें तुमकां दिसता? तेच न्ही आमची उदरगत बरी जाली जाल्यार तेका आमी हें करताले न्ही. आनी आतां वारें जे राम मंदिर जालां हय तेजेर वारें बीजेपी वटच्यान जाला. हय बीजेपी जाता. राम मंदिराचो फायदो बीजेपीक हय, जातलो. हय. काकी तुजें नांव कितें? पूजा नाईक. कितले वर्सां तुमी हांगा काम करता? झाली 20 वर्ष झाली. आतां लोकसभेचे इलेक्शन येता तर त्या इलेक्शनाक लागून तुमकां कशें कितें दिसता? म्हटल्यार कोणा सायडीच्यान वारें आसा अशें? कायच फायदो ना. आम्ही जोडपाने आम्ही खावपाचे. आतां तुमी मत मारपाक वयतले जाल्यार कितें चिंतून अशें वयतले? कितें बदल तुमकां घडपाक जाय असो दिसता? वेस्ट करचे पडटा म्हणून मारता. ते सुद्धा मारप न्हू. म्हटल्यार एक आतां कॅन्डिडेट आसा त्या कॅन्डिडेटाक तुमी मत मारप वेस्ट करचें पडटा म्हणटात. जाल्यार आमकां काय फायदो ना. आम्ही वताकू मरतली वताकू रावतली. सारकें न्हू? मागीर कितें फायदो? हे भुरग्यांक कामा लायना कितें करिना कितें फायदो कितें? कामा पुरती मामा हे सारखें. ना कितें असो बदल घडोवपाक लागून आतां नवी पार्टी येतात. केन्ना एक आमचे लायट गेल्यार सुद्धा लायट घालिना. रस्तो कर म्हणल्यार रस्तो करिना. कितें फायदो? ना आनी आतां बदल करतात म्हणून एक नवी पार्टी येतात तांकां ते काम सुद्दां केल्यार करपाचें. काम केल्यार करपाचें. आता पळय मुखार न्यू काडपा जाय न्ही. ओल्ड काडटा हे सगळें तशेंच आसा. कितें चेंजीस केला आमी हांगा बसपा जाय. एक गव्हर्नमेंट कितें एप्लाय करता एक भाजये लागून आमकां काय मेळना. आमकां करून कांयच फायदो ना. तुमचें नांव कितें? विश्रांती नायक. खंय रावता तुमी? आमी आडपय. हो तुमचें नांव कितें? वासुदेव खंय रावता तुमी? बोरी. तर एक आतां लोकसभेचे इलेक्शन लागीं येता तर लोकसभेचे इलेक्शनाचो उमेदवार आसता तेंचे मदीं कितें गुण आसचे अशें तुमकां दिसता? त्यांचे मध्ये म्हणल्यार आमची ताका काडलो उपरांत कितें तरी सुदारणा जात कितें तरी आरक्षकांचे आमचे बरें जावपाक जाय न्हू. काडले आनी मागीर एक सांगता आनी मागीर दुसऱ्या वेळान कितें करतात दुसरेच करतात. पयर आमची मरे एक स्कीम आयली. स्किमी बी आमकां ते पास जाले. रेव्हन्यू स्टॅम्पिंग घेतले आनी मागीर पयशेच ना. आतां जे हे लोकसभेक आतां म्हटल्यार राम मंदिराचो बीजेपीक खूब फायदो जातलो म्हणटात. जाल्यार तुमकां तशें कितें दिसता की राम मंदिराक लागून बीजेपीक फायदो जातलो? हय जातलो अशें दिसता. ओके. जाल्यार पूण बीजेपीन सुद्दां अजून आपलो साऊथ गोवाचो कॅन्डिडेट काडपाक खूब टायम काडलो. ताका लागून तुमचें कशें कितें म्हणणें आसा? टायम काढलो तितूंत काय ना पण तो टायम काढला असताना तो येवंक शकता जितले आमकां खात्री आहा. ते गुण म्हण कितें आसा आतां प्रत्येकाच्या सरकाराचें कितें आसा म्हणटा ते प्रत्येकाचें कितें बारीक लोक जनतेचें कांय पळयना. कितें जनतेन फक्त कितें काम करपाचें खावपाचें ते आनी तेणें मजा मारपाची. आतां बीजेपी आपल्यान राम मंदिर केलें म्हणटा. मागीर त्या राम मंदिराक लागून आपल्याक वोटूय लोक म्हणटात बीजेपीक सगळें राम मंदिर जाल्या कारणान बीजेपीक खूब मतां मेळटली. तेजेर तुमचें कशें कितें म्हणणें आसा? पळय कितें आसा राम मंदिर कितें आसा हें आमचें कितें हें न्ही तें जायत आशिल्लें राम मंदिर कळ्ळो तें नाका अशें न्ही कितें कितें पूण आतां कितें आसा राम मंदिरा खातीर तूं मतां मागता म्हणटा तें योग्य न्ही. कितें आसा प्रत्येकाचें कितें
एक हक्क असता न्ही एकटो कोणाकूय मारतलो मत आणि आता तुम्ही खंय रावतात? आमी दुर्बाट लोक दुर्बाट म्हटल्यार तुम्ही पडले सावथान. सो सावथान आता तुमकां खंयचे अशें वारे बरें आसा अशें दिसता? सध्या वार म्हणजे तेंचे कॅन्डिडेट तेंचे उबी जायना कळटा बीजेपीचे आनी काँग्रेसचे जाल्यार आणखी सांगपाचें आरजीपीन कॅन्डिडेट उबो केला तेजेर तुमचे कशें म्हणणें? ती पार्टी बरी आसा कळटा का कितें ओके. आणि जे कॅन्डिडेट आता उबी जावपाक लेट जाता तेजेर कित्याक अशें बेगीन आता त्यांची ते आता कितें आसा तेंचे कितें म्हणटा तेंच कांय तेंचे कडेन इतलो कॉन्फिडन्स तेणें एक उबी करपाक जाय हय आ सारकें. म्हाका सांग बीजेपी पार्टी ते म्हणटा ते वट सामकें जो जो 160 मतांनी येता म्हटलं जाल्यार हे वटेन तुमकां कसलो भंय आसा तर तुमी तुमी कराक मागीर कॅन्डिडेट उबो कोणाचो भंय आसा सरकार तुमचो आसा आनी तुमचे कडेन तो कॅन्डिडेट उबो जायना जाल्यार ते एकट्याचो फायदो कितें? लोकसभा इलेक्शनाक आता खूप 3 पार्टी आसात. बीजेपी आसा, काँग्रेस आसा, आरजी आसा. सो तुका कितें दिसता की कशें कितें वारें आसा? म्हाका तरी चडशे बीजेपीचेच वारे जास्त राय चड करून अशें बीजेपीचे पयल्या आता बीजेपीन आता नॉर्थाक कॅन्डिडेट घातलो चांगलो, सावथाक अजून घालूं ना. सो तुमकां अशें कितें दिसता की कॅन्डिडेटा मदीं कितें आसचें, कितें पळोवन आमी ताका मत मारपाक जाय अशें तुमकां कितें दिसता? बरो आसपा न्हू सगळें हें करपाक अशें म्हणजे हेल्पफूल हें तें सगळें बरें करपा जाय थोडे थोडे आपूण आमदार जालें काय सगळें हें करता न्हू. तुमची खंयची कॉन्स्टिट्युएन्सी? आमचे प्रियोड प्रियो म्हटल्यार तुमकां श्रीपाद पडलो. हय श्रीपाद श्रीपाद बाबू बरो आसा? आसा रे तसो तितली वर्सां आसा न्हू बरो इतले कितें म्हणलें? आसा म्हणटा बरो असो हें ओके. आनीक काँग्रेसीन अजून घातलो ना कित्याक लागून अशें दिसता तुमकां? आतां ते तेंचे प्रॉब्लम आसतलो. आनी एक नवो पक्ष येयला आरजीपी म्हणून हां तेंचे कशें कितें विचार आसा तुमकां? तेंचे तितले अजून कांय येना रे आसा पूण तितले येना वयत वयत ते होर्डिंग बी दिसतात. होर्डिंग दिसता पूण अजून तितले जावना न्हू तेंचे. तर हे फावट तुमकां बीजेपी येतलीशी दिसता? चडशी बीजेपीचोच हें आहा रे गांवाचे पयले. मैं फ्रँकी खंय रावता? रावता पंचवाडी. पंचवाडी. आतां लोकसभा इलेक्शन येता सो तेजेर तुजें कशें कितें हें आसा म्हटल्यार खंयच्यान वारें अशें दिसता? अरे आम काँग्रेसी वाटेन आहाय काँग्रेस दिसता म्हाका. काँग्रेस दिसता. हय आनीक आरजीपी फॅक्टर कितें लागतलो? आरजीबी दोनी टॉप फायट. पूण दोनी गेले जाल्यार वोट स्प्लीट जातली अशें दिसना तुका आनी बीजेपी परत जिखता अशें दिसना? हय तेशें बी आहा तशें आसा. जातलें तशें? जावपा कटींग आहा हें कटींग आमचे दोनी फायट जाल्यार तो जिखता. बीजेपी जिखतलो. पूण आतां कितें करपाचें दिसता तुका आरजीपी काय काँग्रेस? चडशे आरजी वाटे आसलें चडशे- आरजी हय चडशे आरजी लोक मारपाक उत्ता तो. आनी पूण पयलींचो काँग्रेसी वोटर हय आयलो काँग्रेस हारलो दोनी वाटेन गेला. दोनी वाटेन दोनी काँग्रेस फुटोन एका आरजी वयता म्हणल्यार परत बीजेपी जिखता म्हणटो दोनी फायट मारून ते जिखता न्ही जिखता. तशें. म्हजें नांव लुईस रॉड्रिगीस हांव रांजिणे बांदोराचो. बांदोराचो. सो आतां लोकसभा इलेक्शन येता जाल्यार कशें कितें वारें अशें दिसता तुमकां? 3 पार्टी गोंयच्यान येता बीजेपी काँग्रेस आनी आरजीपी अजून पर्यंत तरी ह्या 3 पार्ट्यांनी आपूण उबी रावतले म्हणल्यार सो तुमकां वारें कशें कितें अशें दिसता? आतां खंयची पार्टी येता तुमी जाण कांय सांगपा जायना आतां पयलीं सद्या आतां बी जे पीचो नेट आसा पूण काँग्रेसूय हे आसा मातशें तरी आवाज कोत्ता अशें दिसता म्हाका. आनीक आरजीपी? आरजी आसा रे पूण तरी पूण तेंगेले इतली सिटां आसा ती म्हाका कांय खबर ना कितली सिटां आसा ती बट आरजीबी सांगपा जायना न्ही. पूण आरजीपी आनी काँग्रेस एक जालें जाल्यार मत फुटपा ना? काँग्रेस आनी आरजी तो एक जाय जाल्यार बीजेपीची मतां फुंटलीच. हय आनी बीजेपी जिखतली. बीजेपी सांगपा जायना आतां जर तर दोगोय ते येत आरजी आनी काँग्रेस बी एक जायत जाल्यार बीजेपी भायर पडटली. एक जायत जाल्यार पूण तेणी जायना म्हणला मनोज परबान. तें जायना म्हणल्यार तें लोकांचेर आसा न्ही. आतां मनोज परबान सांगलें म्हणटा कांय जावपाना पूण तें सगळे लोकांचेर आसा कोणाक मत दिवपाचें कोणाक ना दिवपाचें सगळे लोकांचेर आसा. हय. भगवंत खंय रावता तुमी? आडपय आडपय. आतां इलेक्शन लागीं पावलां लोकसभेचें सो तेजेर तुजें कशें कितें दिसता खंयच्यान वारें आसा? बीजेपीचे बरें बीजेपीचें वारें आसा. बरें पूण बीजेपीन आडपय म्हटल्यार सावथ गोवा पडली आनी बीजेपीन अजून कॅन्डिडेट दिवना. कॅन्डिडेट दितले हां कॅन्डिडेट दितले आसतलो ना कॅन्डिडेट कोणी तरी. हय आडपयची भाऊक पावयलो वयर कॅन्डिडेट दिले भाऊ येयलो निवडून सो भाऊ परत येता? परत येता गॅरंटी.
गॅरंटी आणि साऊथ गोवाचं इतलं लेट कित्याक जातसो दिसतो तुका? लेट म्हणजे सगळेच तिकेटी झगडटा न्हू. सगळे झगडटा. हय मागीर आनीक कशें कितें दिसता बीजेपी राम मंदिराचो फायदो बीजेपीक जालो? फूल फायदो जातलो. फायदो जातलो. हय आनी दोनूय सीट येतले. दोनूय सिटीत. हय आनी वयर लोकसभेक बीजेपीच येतली सगळी. तर तुमी आतां पळयलें फोंडेचो मतदार कितें म्हणटा तो. अशीच आमचे मतदार कितें म्हणटा ही कार्यावळ आमी गोंयच्या विविध भागांत वचोन तुमच्या मुखार घेवन येतले. पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह. देव बरें करूं.